गोंयच्या भाविकांक कुंभमेळ्याक वचपा खातीर 6 तारखेच्यान ट्रेनी सुरू जाता. 6, 13 आनी 21 अश्यो 3 ट्रेनी वतल्यो. जांकां कसलेच तरेचे दुयेंस ना, प्रेशर किंवा बाकीच्यो गजाली आसा त्या आनी हातून भितर पडप ना, कारण सरकार प्रोवायड करतले ते ट्रेनीचो प्रवास मडगांव ते प्रयागराज सादारण 34 आवर्स जर्नी. प्रयागराज 4.5 किलोमिटराच्या पयलीं कुंभमेळा आसा ती. ताजे नंतर तांणी स्वताच्या लॉजिस्टीक आसतले, स्वताचे एकोमोडेशन एक दिसा खातीर 24 वरां ती दर्शन घेवपाक किंवा डुबकी घेवपाक किंवा बाकीच्या प्रोसिजराक आसा. म्हणजे ही पयली ट्रेन आसा ती 6 तारखेर आसा. ही यात्रा सफल जावची ना म्हणून सगळ्यां लागीं मागता की जे आपले फीट समजतात आनी आपूण फीट रावतात, डिसिप्लिनीन रावतात, तांणीच ह्या यात्रे भितर सहभागी जावचे. आमचो जो नंबर आसा कॉल करून सांगपा खातीर की आपल्याक first come first serve basis आसतले, तो नंबर आसा 22 32 257. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन सांगलें की अशे कांय ट्रेनी आमी ऑर्गनायज करतात आनी हे पयलेच फावटी करतात. आमी 6 तारखेच्यान हो ही जी पिलग्रिमेज आसा मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा जी आमी पयली करताचे ताचें एक्सटेन्शन आसा. हांगा मडगांवच्या स्टेशना वेल्यान पयली ट्रेन वतली ती 6 तारखेर सकाळ फुडें 8 वतली. ताचे खातीर आमी एप्लिकेशनां मागयतले किंवा फोन नंबराचेर तांचे डिटेल्स घेतले आनी तांकां तांचे फॉर्म भरून तांचे डिक्लेरेशन दिवचें पडटलें. ह्यो 3 ट्रेनी वतल्यो, एक वतली ती 6 तारखेर. आतां पयल्या ट्रेनीचो शेड्यूल हांव सांगता की मडगांव आमच्या कोंकण रेल्वे स्टेशना वेल्यान ट्रेन सुट्टली 6 तारखेर 8 वरांचेर. आदरणीय मुख्यमंत्री आनी बाकीचे मंत्रिमंडळाचे सदस्य किंवा आमदार ताका फ्लॅग ऑफ करतले. ही ट्रेन प्रयागराज म्हणजेच महाकुंभ आसा ताच्या पयलीं 4.5 किलोमिटर आदी एक स्टेशन आसा, ती पेशंटाक ती सगळ्या आमच्या पॅसेंजरांक आनी आमच्या हाका ड्रॉप करतले आनी थंयच्यान मागीर आपल्या खर्चान तांणी फुडलो प्रवास करचो आसा. सगळ्यांनी आयकून घेवचें. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.